पेडणे हर्मलच्या हर्मल पंचक्रोशी विद्यालयाचे बेरेस्तारा दीस वर्सुकी संमेलन विद्यालयाच्या आवारांत जालें। संमेलनाक हर्मल पंचक्रोशीचो अध्यक्ष लक्ष्मीकांत पार्सेकार, जिल्लो शिक्षण आनी प्रशिक्षण संस्थेचो प्रिंसिपल देविदास कुडव, कला आनी संस्कृती संचालनालयाचो संचालक गुरुदास पिळनकार आनी हेर मानेस्त माचयेर आसले। हर्मल पंचक्रोशी विद्यालयान सर्व भर घेतिल्ल्या वेगवेगळ्या सर्तींची बक्षिसाय जैतिवंतांक मानेस्ताच्या हस्तुकी भेटयल्यान। जेन्ना जेन्ना तुमची भुरगीं इस्कॉलांनी घरा येता किंवा आनी खंय ती ट्युशनाक वयता मागीर घरा येता आनी ती घरा शिकता तेन्ना घरान शिकपा सारकें वातावरण दवरात। घरान शिकपा सारकें वातावरण दवरात। भुरगीं शिकता तेन्ना हातूंतल्यान तुमचें राटी तुमचें मन आसूंक जायना। केन्ना केन्ना घोवा बायलांचे हडके उठटा, पूण जेन्ना भुरगे पळय शिकता तेन्ना तुमी तें पयस करचें आनी भुरग्यांचें वातावरण मंद दिवपी पळय पेट्टा घरात तसलें वातावरण तयार करून भुरग्यांच्या प्रकारे लक्ष दिवचें, कित्याक भुरगीं शिकता। आमी केवळ इस्कॉल चलयतना हे एसएससीचो रिजल्ट बरो हाडप, डिस्टिंक्शन येवप, 90% वयर येवप, खूब डिस्टिंक्शन, खूब फर्स्ट क्लास येवप, 100% येवप इतलेंच न्हय, तर ताच्याय पलीकडे सगळे विद्यार्थी जे आमचे कडल्यान गेल्यात ते संस्कृती संपन्न आसतले, सुसंस्कृत जावन भायर सरतले, ते तांकां स्टेज करेज आसतले, व्यासपीठाचेर येतकीर ते लटपटचे ना, तांकां अनेक फावटी एक्सपोजर मेळटा आनी कॉन्फिडन्सान तांचें प्रेजेंटेशन जावचें। जिवनात आत्मविश्वास जो आसा तो ताणें ह्या इन्स्टिट्यूशनान मेळोवचो म्हणून विविध प्रकारचे कार्यक्रम आमी करतात। खरें म्हणजे 5 स्तराचेर ही संस्था चलता, वेगळी वेगळी इन्स्टिट्यूशनां चलयता, पूण हायस्कूलचो स्तर जो आसा जो आमी 5वी ते 10वी धरता तो जास्तीत जास्त कालखंड आसा 6 वर्सां खातीर आसा। तो परत असो कालखंड आसा ज्या वेळार विद्यार्थी घडत आसता, चली घडत आसता, आनी म्हणून त्या काळात जर ताका योग्य देख दिली, योग्य मार्गदर्शन दिलें, योग्य प्रोत्साहन दिलें जाल्यार ताच्यातले सुप्त गुण वळखपाक येतात, ताच्यातले सुप्त गुण पालकांक कळटा, ताची आवड, ताची स्पेशलायझेशन हे कितें आसा हे पालक किंवा शिक्षकाच्या लक्षांत येता। आमी हांगा विविध गोश्टी करतात, शिक्षणा बरोबर हे जे बुके दिल्ले आसा हाचे आमी क्लासेस घेतलेले। सांजे पेपर कटिंग आसत, गार्लंड मेकिंग आसत, दिवाळेक आमी भरपूर आकाश दिवे लायले, भुरग्यांनी तयार केले। म्हणजे घरा कडेन पालक मेड इन चायना आकाश दिवे हाडटात बाजारांतसून 500, 400, 800 आनी आमी भुरग्यांक आकाश दिवे करपाक शिकयता। आमची जी संस्कृती आसा ती आमकां समजूंक जाय, पूण आमच्यो ज्यो थोर कला आसात, बदळ गोंयची संस्कृती म्हणून थीम दवरून जे आतां पर्यंतच्या गॅदरिंगाचो भाग जालो, हांवें कांय रिहर्सली पळोवंक ना, पूण वदळ जे 4-5 कार्यक्रम जाले तातूंतली गजाली तश्यो म्हाकाय खबर नासल्यो।